आवयस, हांव भिलें. हालसून व्हिडिओ काडपाना. ओके, तूं मरे म्हाका बेश्टे भिवयताय हांव व्हिडिओ बी कोत म्हूण, आनी हांव न्ही आतां आनी भिवन न्ही व्हिडिओ काडपाना. केश लागोन तुका म्हगेली एकटी बरें लागला. हाय फ्रेंड्स, तुमकां सांगपाक गरज ना हांव कोण तें. सो हांव म्हगेलें कंटिन्यू करता. Okay, Aleixo Fernandes, I call Trump to stop drama. बाबा सांगत तें मरे कोण दाखयल्यार न्ही चड वालोर आसतलो, इंगे न्ही भोंकून फायदो ना. ओके, आनी म्हणलो आसा सदांय भुकीत तें सुणें घांस मारपा पावना म्हूण, रागा जायनाका म्हूण म्हूण कोण दाखय मरे तेन्ना तुका वालोर आसतलो. ओके, आनी तुवें कॉल बी कोण सातोरी न्ही स्क्रीनशॉट मार मरे आनी म्हाका न्ही सेंड कर, चोयत तुगे हांव. ओके, ट्रंपा कॉल केल ते ना जाल्यार मरे हांव दित तुका ट्रंपागे नंबर, हिंगसून कोणा कडेन घेन. ओके, तूं म्हज्या पांयांक मरे बेस्ट येताय मोरपा. कितू पाट सांगता म्हज्या पांयांक येनाका, पांयांक येनाका म्हूण. आतां न्ही तशें करून जातलें, चिपिच्क मारतलें. एकटो म्हणटा बाबा फेर्नांदीस म्हूण, तेजें नांव सॅमसन ओरिजिनल तेजें नांव. तो म्हाका सांगता what problem all time. बाबा जेन्ना मरे तुवें न्ही एक व्हिडिओ कोन्न गायल्लो तुगेलो, तूं कोण ना गोंयन गेलें बी म्हूण, पूण आसा तुका तेदो तुगे कसो प्रॉब्लम जाल्लो. सो प्रॉब्लम जाल्यार लायक कोत्ता हें न्ही बेस्ट कोण कोणाक येन कितें उलयना हिंगा, कोणा बेकार पडलो ना हिंगा उलोवपाक. आनी ही मुगे फेसबूक पेज म्हणटा ती न्ही फक्त प्रॉब्लमाची. सो तुका आनी हिंगा आनी हे प्रॉब्लम दिसती पडली सगळीं दिसती पड जाल्यार बरें कांय दिसती पडपा ना तुका. तूं नाका आनी हे पेजी वयलो आनी गेट आवट, कळ्ळें न्ही? तुगे जाता ती प्रॉब्लम आहा आनी हेरांगे कितें तुवें कोणा दुसऱ्या लायन केलां आसतलें. हांव हांव मुगे हांव कोत्ता, म्हाका दिसना हांव कितें वायट अशें कोत म्हूण. तुका तर प्रॉब्लम चोवपा नाकाय न्ही, तूं कोणें welcome केलें ना हिंगा. सो मरे कितें बरयताय न्ही मागीर सारकें बरय, कळ्ळें तुका? आनी वाचूं मातशें त्रास जाताय म्हाका. हांव म्हणा मिस्टेक सगल्यांकूच जाताय, कळ्ळें तुका? आनी मुगेलेय मिस्टेक जाताय, कोण संवसारान परफेक्ट ना. सांगेल म्हण रागा जायना काय, कळ्ळें तुका? आनी तुवें म्हजेर मारला कमेंट, सो तेजेर रिप्लाय दिल्या आनी तुमकां दोगांयकूय सदां डिलीट बी कशें, कळ्ळें तुका? आनी हो रिसंट व्हिडियोचेर तेगे कमेंट I. आनी ज्या लोकांनी म्हगेल्या हे व्हिडियोचेर पड कमेंट मारले तांकां न्ही बरें एक खर्चाचे कोला एकसान हांव देव बरो कर म्हणटा. कित्याक तुमकां खबर आसतली सोंपेपणी हांव कोणाच्या वाटी लागना जेन्ना म्हज्या वाटी येयल बगर म्हणटा एक पाटी लायक करपा ना म्हूण, बट न्हू कोच पडटा. कित्याक हे थोड मनशांनी समजना, सो तेंगेलें न्ही तेंकां दाखोवचें पडटा. कित्याक हांव जाणा की तेंकां दाखोवपा वयता वयता मुगलेंय नांव पेडा जाता म्हूण, पूण हें आतां कोण घेयलो आहा न्हू, सो तेंकां आतां हांव तेजे भाशेन दितलें. सो तेंगे लँग्वेजीन तेंकां हांव आन्सर दितलें. ह्या लोकांनी ओगरावन फायदो ना. आनी तुमकांय देखून कोण तर त्रास करता न्ही जस्ट म्हाका सांगाय, सो तेंकां दिवपा न्ही हांव पुरो. आनी चड करून कोणें तर चेडवां तर कोणें फटयलें बटयलें बी जाल्यार न्ही मोगान बोगान पोण ती केस न्ही हांव रायट वे सॉल्व करतलें. तेसू केसीन न्ही हांव चड स्मार्ट आहा, कित्या तें हितूंतल्यान हांव येयलें बीन तो पेन कितें तो चेडवां गेलो आनी हांवें डिसायडूय बी केलां आतां हांव कोणा सोडपाना, हांव एक मनशा सोडपाना. तांकां चेडवां गेल्या काळजा कडेन, एक बायले गेल्या काळजा कडेन कितें कोण हेडपा जाय तेणी आतां न्ही रिटा शिकयतलें. तुमकां चेडवां बायलो म्हळ्यार तुमगे कितें तें, तुमकां कितें समजताय तें चेडवां बायलां. ओके, बट कोण कितें सांगताय न्ही तेंय बी स्वता आसपा जाय. लायक तूं म्हणशे हांव कोणाले चेडवां बायलां सपोर्ट करतलें, वो तुमी रोंग रोंग सांगतली आनी हांव सपोर्ट करता म्हूण, नो. तूं तर थिंगा तर खरें तर सारकें आहा न्ही जाल्यार हांव हेल्प करतलें, अदरवायज सॉरी हांव कोणाक हेल्प करपाक शकना खंयच्या चेडवा. विथ प्रूफ, प्रूफ हाडे, प्रॉब्लम सॉल्व. हांवूय न्ही लेसन शिकोलां जायतें. जेन्ना न्ही काळीज दुखोता न्हू तेन्ना कळटा दूख कितें ती. आनी जी बायले चेडवां खबर आसली जेन्ना काळीज दुखोता तितूली दूख कितू जाता ती. नो, आतां हें रिटा कोणाक रावपाना, नो नेवर. जें मुगे काळजान दूख पडलें न्हू सगल्यांगे टायम येतलो. आनी इतलेंय सांगून हांव हो व्हिडियो मुगेलो हिंगा कवर करतलें. मोग आसूं आनी जेणी म्हजेर कोण कोण कमेंट मारल्याय न्ही काळजानसून देव बरो कर म्हणटा तुमकां. अशें करून म्हाका सपोर्टान रावतलें म्हूण हांव सोजमता. जिंगा हांव बरें करता थिंगा, हांव वायट करता थिंगा म्हजे कमेंट मारनाकाय. जेन्ना तर तुमकां खरें दिसता हांव सारकें उलयता म्हूण न्ही, ते तूं म्हाका सपोर्ट करयता तुमगेलो. चडान चड देव बरो करूं तुमकां सगल्यांक. Love you all, my Facebook friends, YouTube friends, Insta friends. Love you all. मोग आसूं.